into this mystery. Say, take this bread, take this wine, now though simple, made divine, for any to receive. By your mercy we come to your table. By your grace you are making us faithful. Lord, we remember you, and remembrance leads us to worship. And as we worship you, our worship leads to communion. We respond to your invitation. We remember you. See his body, his blood, know that he has overcome every trial we will face. And none too lost to be saved, none too broken or ashamed, all are welcome in this place. By your mercy we come to your table. By your grace you are making us faithful. Lord, we remember you, and remembrance leads us to worship. And as we worship you, our worship leads to communion. We respond to your. जमलेल्या सोमेस्तांक माया मोगासो एवकार मागता आणि दीस आज अलेनिया गागा हसो पवित्र सक्रामेंत म्हणजे ख्रिस्त प्रसाद एवकारिस्त सेवलोलो दीस ताणे जावन आसा. ह्या संभ्रमाक हो संभ्रम उदरतो करूंक हांगा वेळार हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक मान आसो आनी गण आसो एवकार मागता. ताळये दिवया आनी आमकां आमी स्वागत म्हणया. ಈ ಪವಿತ್ರ ತೀರ್ಥದ ಸಮಾರಂಭಕ್ಕೆ ಬಂದಂತಹ ಸರ್ವರಿಗೂ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಈ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ನಾನು ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. तुझो मोग सौम्या सड मोलादी, तुझो मोग सौम्या सड फळादी, तुझो मोग सौम्या स्वादी, आदार तो जिणये पयणा, उजवाड तो जिणये मेटांग. मोगाचनो हिंस बोगणा घेऊन आज निया आमचे आयते आसा हांगासर वेदीक येवच्याक आनी ताची जल्मदतरां आसात. देवादीन आयवन गागा आनी मानेस्तीन अनिता गागा हांगासर हजर आसात. प्रत्येक रितीन आज उगडास करता आमच्या बाबासो म्हणजे देवादीन आयवन हांचो 6 वर्सां आदीं ते देवादीन जाल्यात. हे कुटुंब आयच्या दिसा ससण विशय मागता आसतना ताचो प्रत्येक रितीन उगडास करता. आणि ताचे बाय्या हांगासर निकिता तयार आसा, आपल्या मम्मी संगता वेदीर येवच्याक तयार आसा. सोमेस्ता आमी बसले कडेच ताळये दिवया. या सोबीत कुटुंबाक डीजे रायनाच्या संगीतान आमी स्वागत म्हणया. आम्ही रायनाचे संगीत मात्र ऐकले. ताळयो कितेंच ऐकोना. सोबीत कुटुंब आयच्या दिसा वेदीचेर आसा. निकिता तशेंच मानसीन अनिता गागा हांकां तुमच्या समेस्ताच्या तर्फेन ह्या कार्याक स्वागत म्हणटा आसतना आज अंजाळ नेसणार सोपचे आसा आमचे एलेन निया घागा. आणि प्रत्येक रितीन आम्ही नियस म्हणजे आमच्या इस्कोलान जाऊन दी या आमच्या परिसरान जाऊन दी ते नियत जाऊन परजळते आसा. प्रत्येक रितीन
आपल्या काळजांत जेजूक घेऊन तसो संभ्रम संभ्रमच्याक आयते आसा मोगाचनो तळये दिव्या या सोबीत नियाक त्याच्या भुरग्यां बराबर फ्रेंड्सां बराबर या वेदीचेर स्वागत म्हणया. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde bimbo girl in a fantasy world. आणि ही जाऊन आसात नियाची फ्रेंड्सां आणि कुटुंबदारां हांगासर आसात. नी जावन आज निया सोबीत दिसते आसा आणि आपल्या संभ्रमाक ते आतुरायेन राखून आसले आणि दीस ताका देवान आज आयच्या दिसा फावो केल्या. या भुरग्याक नियाक सांगत दिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो राईट हँड वयर करा. राईट राईट उजवो हात वयर धरा आणि फाटल्यान वरा आणि शाबास म्हणा. ओके व्हेरी गुड बरें जालें. फाटल्यान वरा आणि शाबास म्हणा. ओके कंग्रॅच्युलेशन्स अभिनंदन तुमकां नियाक सांगात दिल्ल्या खातीर. दयकर तुमची बसका घेवची. आणि एकलो पत्रकर्त मदर तेरेसा कडेन विचारता काय तूं इतलें पुरा समाज सेवा कोडकारांची सेवा तूं कशें करताय पिडेस्तांची सेवा कशी करताय तुजी पाट बगवून गेल्या तोंडार मिरयो पडल्यात तरी की तूं इतलें मुखार कशें वेताय म्हणून विचारतना पत्रकर्त्यान मदर तेरेसा म्हणटा काय हांव सदां न्हीत मिसाक वेता सदां सकाळीं आनी थंयसर हांव जेजूक म्हज्या काळजांत सेवता आनी तोच म्हाका घटाय दिता. न्हीद जावन मदर तेरेसान दिल्ली एक मेसवणेची जाप पत्रकर्त्याक पसंत जाता आनी तो अशें एका पत्रांत बरयता म्हूण सांगल्यार आमच्या जिणयेंत जेजून करची अजापा अपार जावन आसात. आनी ह्या गाग्या गेल्या कुटुंबांत आज प्रत्येक रितीन देवान शिवर वतला आनी ती जावन आसात अनिता आणि देवादीन आयवन हांची भुरगीं जावन आसात. पयलें आसा निकिता आनी मोगान ताच्या भयणीन धाकट्यान बैया म्हणचे हांव वरांडार इस्कलार तिशीनिशीन पाशार जातना टिचर टिचर इतलें मात्र ताणें म्हाका आपोवचें आनी घरा येवन अनिता बाई कडेन सांगचें गे हांवें आज बाईयाच्या टिचरीक पळयलें हांवें तिका आपयलें हांव ताचेड उलयली म्हणून. न्हीद जावन निकिता आज सोबीत दिसता आनी प्रत्येक रितीन ओर्तो संतोष म्हूण सांगल्यार म्हजें तें स्टुडंट जावन आसा आनी प्रस्तुत आपलें शिकोवन एम फार्म मणिपालांत ते मास्टर्स करते आसा. निकिता भोव तालेंतवंत भुरगें आनी हाचे विशयंत तुमी सगळ्यांनी आयकलां आनी रूप तुमी देखलां. गांवच्यान जावन दी धांवच्यान जावन दी ड्रॉइंगान जावन दी डान्सान जावन दी ते मुखार आसा तर आमचे निकिता. जोरदार ताळयो दिवया आनी मुखल्या शिकपाक ताका आमी बरें मागया. आणि पयले आयल्या कानाच्या की मागीर आयले सिंग जोब्बर म्हणटात सोमांगी हांवें सांगलें. ओके कित्याक म्हूण सांगल्यार निया एरवळा एकूतले कसो युनिफॉर्म म्हाका खंय तेणे एणे आसल्यार जळकाना पूण बुधवारा दिसा हांव ताका खंडीत जरूर जावन आमच्या मैदानार हांव देखता. कित्याक म्हूण सांगल्यार त्या दीस ब्लू ड्रेस घालता स्काउट असो गायड्स असो आनी 2 शिंगां बांदता आनी ताका 2 सोबीत एक ब्लू कलराची रिब्बाना ते आसा म्हूण कळल्यार म्हाका कळटा ते नियात म्हणून हांवें पयसोन पळोवचें आनी भुरग्यां ओटूक ताणें खेळचें हांवें पळयलां आनी हांवें सांगलें दोळूस ह्या काना वरणी हें सिंग जोब्बर म्हणून आनी कितलें निकिता स्मार्ट गे कितलें सोबीत गे कितलें तालेंतवंत गे ताचे न्हू डबल तालेंत ह्या बाळाक देवान फावो केला. निया तुका आयच्या दिसाचे तुका शुभाशय पटयता अभिनंदन पटयता आनी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. जोरदार ताळयो आमच्या आंजाळ बाळाक. मनस्तीन अनिता आमी तिचे विशयन सबार आयकलां. आपलो घरकार सरल्यारी तिणें धैर्य सांडूना आपल्या भुरग्यां खातीर तिणें आपली जिणी झरयल्या. घरा फुलांगी कृषिगी माडगी अशें करून आपल्या भुरग्यांक तिणें रुता केल्या आनी तिणें आपल्या जिणींस आपल्या भुरग्यां खातीर झरयल्या. जर एक आवय आपल्या भुरग्यां खातीर कितें तरी देखता स्वप्नां देखता तर तातूंत एक आवय जावन आसा आमची अनिता बाई. तिकाय जोरदार ताळयो दिवया आनी आयच्या दिसाचे शुभाशय पाठवया. अनिता बाईचो रास पळया.
खंयचेय कार्य सोबाम रितीन ते चलोवनो वसजे तर आमचे जिवीत संपूर्ण काय एक पावजे तर आमकां देवाची मजत गरज आसा मुखार पेते आसा संबोस्त्यांव चवथ्या वाड्या सगुरकार आसा मानेस जोसेफ लोबो थोडे मुखार येवचें आनी मागणा विधींत भाग घेवच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा जे कोणाक मागणी दिल्यान एकच फरा मुखार येया दयेकर उबे रावया समेस्तांक देव बरो दनपर हांव मागता न्ही आज कशें दिसता तुमकां हां सोबी दिसता सदांचे व्हरून 3 इंच लांब शर्ट दिसता न्ही न्ही वय खंडीत जावन ते कुडींत सोबी दिसता वाडावळीन सोबी दिसता पूण आत्मिरिक्तीन ताणें मस्तो आनी वाडोवंक आसा जेजू कालच्या दिसा ताच्या काळजांत आयला आसता त्या जेजूच्या वाडावळी खातीर आमी आमच्या मागण्याची गरज आसा समेस्त आमी उबे रावन बऱ्या रितीन मागणें करया आज नियासो पयलो कुंभार पयले पोटी क्रिस्त प्रसादान जेजूक ताणें स्विकार केला आज नियासो आप ते इश्ट जावन ताचे थंय आयल्या जेजूची इश्टगात आनी ताचें मार्गदर्शन आमकां सर्वांक गरजेचें देखून नियाक सांगता आमी जेजूचो सांगत बगया आनी ताका गीत गावन हरसिया सदानी सोम्या गीत तुजें गाता शिणी सरमोशी तुका अर्पिता म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय मोचे संगीत जेजू तूं समकताय म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय मोचे संगीत जेजू तूं समकताय सगळ्या मोच्या काळजान तुका सोम्या गायता तुजो मात्मो करूं पेसाडता कित्याक तुवें म्हाका तुजोच करून घेतलाय आवयचे कुशीन तावन तुवें विसलाय सदांनी सोम्या गीत तुजें गाता जिणी सरमोजी तुका अर्पिता म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजे संगीत जेजू तूं समकताय सर्वेस्परा बापा ह्या संवसारांतल्या पथकाचो काळोख दवडूंक तुवें तुज्या पुताक जेजूक आमचो उजवाड जावन धाडलोय मनीस जाल्लो जेजू पूत उजवाडा आनी पवित्र पुस्तकांतल्या तुज्या उतरां मुखांत आमचे मदें आसा म्हूण आमी वळखता आज तुज्या नांवान एकठांय जाल्ले आमकां तुजो संदेश घेवंक आनी आमच्या काळजाच्या गुंडायेतावन मागणें करूंक तुजो पवित्र आत्मो आमची काळजां आयती करूं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात हांव जिवीत असो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलें तरी ते मोन पावले पूण सरकारतावन देवून आयलेलो उंडो तसलो न्हय कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना हांवच तो सर्गींतावन देवून आयलेलो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास देवाचें उतर हें सर्गीतावन देवलेलो उंडो कालच्या दिसा नियाच्या आनी आमच्या काळजांत आयला आसता सर्वेस्परा देवाक आमी अर्गां दिवया प्रत्येक जावन मुखल्या दिसांनी नियान ताच्या जिणयेंत सर्वेस्पर देवाक बरी तयाराय दिवन ताच्या काळजांत बरो जागो दिवन मुखल्या ताच्या फुडाराक आदार जावं दी म्हणून ह्या मागण्या मुखांतर आमी मागोवन घेवया आतां आमची प्रार्थना देवा मुखार भेटोवया सर्गींच्या बापा आमच्या दुवेक नियाक क्रिस्ती भावार्थचें देणें दिलें आनी हो भावार्थ गूण करूंक ताच्या शिक्षकां बराबर आमकां फावो केलें जेजूची खरी वळख आनी इश्टगात ताका सदां लाबोवन ताचो फुडार बरो जावं म्हण आमी तुजे लागीं मागता बापा आमचें प्रार्थना आयक मोगाळा बापा आज नियाच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमांत आमी वांटेली जाताना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोश निया थंय आनी आमचे थंय सदांच आसून दी म्हूण मागता सर्गींच्या बापा आज हांगासर जमो जाल्ली आमी नियाचेर तुजें आशिर्वादां मागता आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रियाळ सांदे जावच्याक तुजो आदार मागता
मोगाळा जेजू ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेश मोग करताय नियाक आनी आमकां बरी आवय बापय दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता ह्या संवसारांत आसच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उडास काडटा तांचेर दया दाखय म्हण मागता आता ही आमची सोर प्रार्थना जेजूच्या मागण्या सवे देवा बाप्पा भेटवया आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां तळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार भोव भगवंती त्रिंद्रादीक नमन करून आमी आतां आन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सर्गचरणी उल्हास पाव कित्या जाका तूं फोव जाल्ली तो आपणे संगले बरी जिवान जाला संतोषांनी उल्हास पाव ओंकार मरये आमा पासून देवा लागीं माग कित्या सुमी करोस जिवान जाला मागया हे सुम्या बडव्यान दिले बरे खबर तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशां पळोवन घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टांनी कुरसोरवी जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी ओत म्हूण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात आमेन महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या देवलोड्या म्हज्या रकण्या सर्गींची दयन म्हाका दिलाय तुजे दब्बेनी म्हजी मोच सोडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन एक आमचो पा एक नमान बरी भेटोवया ह्या घरचो मलगडो तशींच मलगडी सर देवा दिन जाल्यान तांचो एक घडी बरी उगडास काडया आनी तांच्या आत्म्याक शांती मागून सांगता म्हणया ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगर जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन बरले सोम तुजे संगता स्त्री आमतर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या एक आमचो पा एक नमान बरी भेटोवया आयच्या दिसा हांगा जावंक आसचें सगळें कार्य यशस्वीरितेन सर्वस्पर देव पंथाक पावोवन दी कसलींच विघ्नां आनवरां उगडा ह्या कार्यांत घडना जावं दी आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगर जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन बरले सोम तुजे संगता स्त्री आमतर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या एक आमचो पा एक नमान बरी भेटोवया कालच्या दिसा पवित्र कुंभारा द्वारे जेजूक सेवल्या नियाचेर आत्मीय रितीन जेजू ताचे थंय हजर जावं दी तशेंच आमा सर्वांक आनी कालच्या दिसा ताच्या सांगता 16 भुरग्यांनी कुंभार सेवला तांचे थंय तो जेजू हजर आसून तांचे थंय सदांच राज करून दी म्हणून मागया आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगर जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन बरले सोम तुजे संगता स्त्री आमतर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या तूं काळजाच्या गोंड्या मुच्या नामान तुका बरवोश आमच्या माय म्हयन्याचेर दुलो ब्राण्ये चरणा तुझ्या लाभता माये लाभशें कर आमकां देणे आत्मोराचे पाप विणे परतून आमी पडानाशे आंजा सारकी जियेशे अक्रमोड्यो हुमटोन उडय सर्गींची वाट आमकां दगडय पेटय माये सळच्या उजान काळजान कळीस तुझ्या मोगान मुगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां
जेजूच्या बहुपवित्र काळजा भुरग्यां तुझ्या दी तुझे आशीर्वाद भगवंत कुर्साचे कुरवे निवारण आमच्या देवा आमच्या दुस्मांतले बापाचे पुताचे आम्ही पवित्रत्म्याचे नावे आम्ही सोमेस्तानी उभा रावले कडेस आमचो उजवात उपारया आणि आंबरूचे आखरेचे बेसांव ह्या भुरग्याचेर मागया देव बाप देव पुत्र आणि स्पिरीट सांत ताचेर बेसांव घालून दी ताका सर तिंतले राखून व्हरून दी सोमेस्तांक देव बरें करूं ಮೊಗಚನು ಸೊಬೀತ್ ರೀತಿನ ಸೊಂಪ್ಯ ರೀತಿನ ಮಗಣ ವಿಧಿ ಸಲೋನ್ ವೆಲ್ಯ ವಡಸ ಗುರ್ಕರಸ ಮನೆಸ್ತ್ ಜೋಸೆಫ್ ಲೋಬೋ ಹಂಕ आणि सकड मगड्यान सांगा दिल्ल्या आम्हा समेसांक सांगोड्यांक देव बरें करूं म्हणते आसा नील आर्मस्ट्रॉंग तुम्ही ऐकला आणि इरवी ग्रेगरीन म्हणले नांव तुम्ही ऐकला संद्रे माग पयले फावटी ताणी पांय दवरलो जावन आसा आणि ते दोगी नास्तीक जावन आसले आणि देवूच ना म्हूण सांगताले आणि एक दीस मदर तेरेजा इगर्जीक वेताना ते पळयतात खंय आनी थंय तावन ती एका अर्द्या वरा उपरांत पाटी येता आनी नील आर्मस्ट्रॉंग विचारता खंय मदर तेरेजा कडेन तूं कित्याक भितर गेली आनी अर्द्या वरा उपरांत पाटी आयली म्हूण सांगतना ती म्हणटा खंय हांव मिसाच्या बलिदानांत वंटेली जावंक गेल्ली म्हणून सांगता खंय आनी आपणान एक बरें कार्य येवजिलां हांवें भितर वचून भायर आयल्यार कशें जायत म्हणून हे दोगी इश्ट चिंतात आनी इगर्जेच्या भितर वेतात भितर गेल्ल्या उपरांत तांचें संपूर्ण परिवर्तन जाता आनी येवकारिस्ताक म्हणजे क्रिस्मसाक सेवन ते भायर येतात नास्तीक म्हणून आसले ते आस्तीक जातात देव आसा म्हूण चिंतात आनी तांचें कार्य पयण मुंदारून व्हरतात आनी संद्रे माग पयले फावटी पांय दवरूंक ते सकतात म्हूण सांगल्यार जेजूक काण घेवच्यांत क्रिस्मसा सेवच्यांत बलिदानांत मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेतल्यांत व्हरतें अजाप घडता म्हणून हें उदाहरण एक निदर्शन आमकां सांगता नीज जावन आयच्या ह्या कुटुंबाक देवा बापान येदळ मुसर सांबाळ वेलां तर नीज जावन देवाचो तो आदार म्हूण सांगयेत आनी हांगासर नियाच्या ह्या संभ्रमांत कुंभाराच्या ह्या संभ्रमांत वंटेली जावच्याक सोबीत एक केक आयती केल्या ह्या कुटुंबादारांनी आनी हो संतोष दौडतो करच्याक आम्हा सोमेस्तांक हांगासर आपोवणें दिलां आनी आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन उगडास करता आयवनाच्या डॅडी मम्मीसो देवा दिनदलान ससान विशय मागता आसतना आनी ताची मम्मी डॅडी हांगासर आसात आब आनी माय व्हडली माय नियाची हांगासर आसात तांणी मुखार येवचें तुमच्या नातीच्या ह्या संभ्रमांत तुमी वंटेली जावच्याक तुमचे लागीं उलो आसा आनी तशेंच आवय बापायच्या बराबर आमी आसा म्हणून ओला दिसा म्हणजे पडल्यान दवरच्या दिसा ताच्या पोदर मोदरनेनी भास दिल्ली आनी ती पोदर मोदर जावन आसात हांगाचींच पंगळाचींत मनेस जॉन आनी तशेंच जुडीत डिसोजा हांगासर आसात मुखार येवचें तुमच्या पिलियदाच्या ह्या कार्यक्रमांत संभ्रमांत तुमी वंटेली जावच्याक तुमचे लागीं उलो आसा पोदर मोदर माय आनी आप दयकर मुखार येयात आनी तुमच्या पिलियदाच्या तशेंच नातीच्या संभ्रमांत वंटेली जावच्याक तुमचे लागीं उलो आसा आणि निया मोगचनो घेऊन हातान सोरी आयते आसा ताच्या संभ्रमाची केक कातरच्याक तळयो दिवया आणि ताका आमी बरें मागया आणि सर ताची मुखली जेणी नंदन जावन दी म्हूण मागया रायन This
केकीची गोडसाण घेऊन आम्हा समकार वांटूंक येतात फ्रेंड्स केटरर्स. मोगाचेनो वायना सोगलात हाती आयलो म्हणटा आसतना नेक्स्ट कितें म्हणून आमकां कळीत आसा सौद मागचें या भलायकी मागचें आनी ह्या कुटुंबाच्यांनी एका व्यक्तीक विंसला आनी ती एक धार्मीक जावन आसा. काजारा दिसा काजार जाल्ल्यानी भलायकी मागल्यार तें काजारी जोडें अमर उरता काय आनी कुंभारा दिसा धार्मीक व्यक्तींनी भलायकी या बरें मागल्यार तें चेडू या चेडो सेमिनरीक या कोवेंताक वेता खंय आनी न्ही जावन आयच्या दिसा एका व्यक्तीक धार्मीक व्यक्तीक ताणें विंसला आनी ती जावन आसा नियाची आक्कय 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 माळ्यार बसून केळी पिकय म्हणटात आनी नियाची आक्का ती जावन आसा. प्रस्तुत ओमजुरांत प्रिंसिपल जावन सेंट चार्ल्स हायस्कूल हांगासर प्रिंसिपल जावन हजारो भुरग्यांक शिक्षकी जावन एक वाट दाखयलेली मार्गदर्शन दाखयल्ली एक शिक्षकी ती जावन आसा. चार्ल्स बरोमियो ह्या मेळाची एक धार्मीक भयण सिस्टर ती जावन आसा. मुखार पळय आसा भलायकी मागच्याक बरें मागच्याक ह्या कुटुंबा विशीं दोन बरे शब्द उलोवच्या खातीर सिस्टर अवरेलिया मुखार येता आनी भलायकेचीं उतरां उलयता. रसिल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिवन म्हज्या मोगाच्या बाबाक आयवनाक ससनाचो विशव मागून तशेंच मोगाच्या आवय बापायकी ससनाचो विशव मागून उल्हासूची दोन उतरां उलोवंक आशेता. निया आमकां सगळ्यांकी मोगाचें नेणतें बाळ. निया ह्या दिसाक सबार वर्सांतावन तें तयाराय कर नासलेलें तें उलोवंक शिकल्लें तावन आपल्या मम्मीच्या उस्क्यार बसून सर्व दतन तें शिकलेलें. एक अड्डेज वर्सांचें आसतनाच आमकां कुटुंबादारांक आज जोडूंक सांगून बापाचें पुताचें आशिर्वाद तें दितालें. निया ल्हान तावनंत आतां आसून ता टिचरीन सांगिल्ल्या बरी एकदम हुशार हर एका संगतींनी तें एकदम मुखार. आनी कालच्या दिसा ताणें आपल्या काळजांत जेजूक पयल्या फावटी घेतलो हें आमकां सर्वांकी भोव संतोशाची आनी उल्हासाचें गजाल. आनी जेजूक पयल्या फावटीन ताणें आपल्या काळजांत घेवंक सबार वर्सां तावन ताणें तयाराय केल्या. आपल्या मम्मीच्या उस्क्यार बसून सगळी दतर्न ताका एक 3 वर्सां आसतनाच तें कुटुंबाचें दतर्न तेर्स तेंत घरांत शिकयतलें म्हळ्यार अतिशयोग जावची ना कित्याक ताची ज्ञापक शक्ती एकदम तीक्ष्ण. नियाचो आनी एक गूण म्हळ्यार ताका सर्व सांगाता बरसोन माया मोगान उलयजे
तांचे कडेन आसा जे फ्रेंडशीप करचे ताका कोणेंय उलयनासतना रावल्यार ताका भोव चड बेजाराय आनी आमी कन्नडान सांगतात ताका प्रायजां मेळची कट्टिट्ट बुट्टी इस्कलान ताका सिंगिंगान जावन दी खेळच्यान जावन दी या खंयच्यान जावन दी ताका हर एक पटीन प्रायजां मेळटात आनी आमकां गुर्त आसा प्रायजां मेळिल्ल्या वेळार आमच्या सांगात्यांक कितें जाता इल्लोसो मोसोर जाता तें वास्तव आनी तो मोसोर जाल्ल्या वेळार कितें जाता ताची ल्हान ल्हान फ्रेंड्सां ताचे कडेन उलयनासतना आसतात ती उलयनासतना आसल्या वेळार नियाक एकदम बेजाराय म्हजीं फ्रेंड्सां म्हजे कडेन उलयनात ती कित्याक उलयनात पुता म्हळ्यार म्हाका प्रायज मेळ्ळें आंटी देखून म्हजीं क्लोज फ्रेंड्सां ती म्हजे कडेन उलयनात ताका बुजबळ सांगून न्हू ताका एक हंता काडीचें जाल्यार आनी ताका गळ्या तितून येता परच्या दिसा खूब गाडग्यांकूच थोडेच दीस आसतना तुमकां गुर्त आसा पाद्राब सबार क्वेश्चन विचारतात तशी विचारिल्ल्या वेळार नियान सडनली उबें रावन आमच्या पिरगजेच्या धाकट्या पात्राबाक सांगलें फादर तुमी विचारिल्ल्या क्वेश्चनाक म्हाका आन्सर गुर्त आसा पूण हांव तें आन्सर दिना आनी म्हाका तुमी दिवचें प्रायज दी म्हाका नाका धाकट्या पात्राबाक शॉक ओके ताका हें कितें कशें सांगता मागीर आवयन वचून धाकट्या पात्राबाक सांगलें कितें गजाल जाल्ली गे म्हणून कित्याक म्हळ्यार ताचीं फ्रेंड्सां थोड्या दिसा आदीं ताका प्रायज मेळिल्ल्या वेळार ताचे कडेन उलयनासतना ती रावल्ली हें कित्याक दृश्टांत हांव सांगता म्हळ्यार ताका फ्रेंड्सां म्हळ्यार दुसरीं मोगाची म्हळ्यार अती मोग त्या खातीर प्रायज सेकंड ती म्हाका म्हजी फ्रेंड्सां म्हजी मोगाची म्हाका जायची म्हणून ताका त्या जाळायताच्या मोतींत आसा आतां ताका ह्या उल्हासूंच्या संदर्भार आमी सर्व मोगाची हांगासर जमल्या ताचे वयर देवाची आशिर्वादां दाराळ मोपान पडोवन दी नैत आयच्या दिसा वगार ताच्या जिणयेच्या हर एका दिसा देव ताका सांबाळून दी राखून दी आनी ताची मुखली वाट मुखली जिणी सुगम जावन दी म्हूण आमी हांगासरलीं सर्वां एका ताळ्यान ताका बरें मागता आतां तुमी सर्वां तुमच्या हातांत आसलेले ग्लास वयर उबारून एकच ताळ्यान चियर्स म्हूण सांगून नियाक उल्हासूंचें निया देव बरें करूं आनी गॉड ब्लेस यू चियर्स गोंड उतरांनी आमच्या आकईन नियाक बरी भलायकी बरी उतरां बरो संदेश तिणें दिला आनी हांवें येदोळूच सांगलें धर्मीक आनी बरें मागल्यार कोवेंताची वाट धरूंक आसा म्हणून निया आनी निकिता दोगां आसात कोवेंताची वाट कोण धरतात म्हणून आज सांगाचे इतल्याण्याच्या मुखार दोगांय ना सकल पळयते आसात कितेंय जावं दी जें कितेंय तुमच्या ग्लासांत उरलां तर ह्या बाळाच्या अंजाळ बाळाच्या आनी कुटुंबाच्या बऱ्या भलायके खातीर तें सेव्या चियर्स नेपोलियन बोनापार्टे रायाचें नांव तुमी आयकलां जावं पुरो फ्रांससो एक प्रसिद्ध रायतो जावन आसलो आनी सगळें तो जिखलो सगळें झुजलो जिखलो उपरांत निमाणें ताच्या बेड्डार मरणाच्या घडयेर तळयेर तो आसता आसतना आपल्या सोजेरांक तो आपयता खंय लगीन्स आनी आपूण म्हणटा जें हांव मरोन जाल्यार म्हजे दोनी हात पांय पेटयतावन भायर घालन म्हाका तुमी सेमेस्त्रीक व्हरून पुरी जय म्हूण सांगतात सोजेरांक विजमीस पावतात ते आनी कित्याक राया म्हणून विचारतात आनी तो म्हणटा खंय हांव सक्कड झुजलो सक्कड जिखलो पूण मरता आसतना हांव कितेंय व्हरूंक ना जालो त्या देखून
म्हज्या लोकांक म्हज्या परजेक तें कळजे त्या देखून हाच्या उपरांत जे कोणू अधिकार चलयता तांकां हें कळोवन दी म्हण ताकाय हे कितलें बरें निदर्शन मोगाचें न्हू आयच्या दिसा निया की आमी होच संदेश दिवचो आमी सकड जस्तांव जिखतांव पूण मरता आसतना कितेंय उरूंक आमी सकनाव आनी निया की आनी मुखल्या आमच्या पिळगेक आमी हेंच शिकोवंक आसा कित्याक म्हूण सांगल्यार देवाचो मोग पयलें जावन जाय आनी गरजेचें जावन आसा आतां सिस्टरीन बरी भलायकी बरी उतरां ह्या कुटुंबा विशीं सांगलीं निया विशीं सांगलें आनी निया आज ऋणकारी जालां आमा समेस्तांचें आपल्या गोड गोड उतरांनी आमकां समेस्तांक देव बरें करूं मनशाक तें आयतें आसा आपल्या बोगडांनी निया मोगाच्यानो हांगासर हजर आशिल्ल्या तुमकां समेस्तांक बरो दोनपार मागता पयल्यान पयलें हांव धन्या देवाक अर्गां दितां आयचो दीस म्हाका फावो केल्ल्याक आज म्हज्या जिणेचो संतोश असो आनी संभ्रमाचो दीस येवकरिस्तांतल्या जेजूक म्हज्या काळजांत पयले फावटी स्विकार केल्लो वर्तो संतोशाचो दीस ह्या दिसा खातीर साबार दीस जावन हांव राखून आशिल्ली कालच्या दिसा मिसाचे बलिदान भेटयल्या आमचे खातीर मागल्या आनी बरें शिकवण दिवन आशिर्वाद केल्या विगर बापाक तशेंच सहाय्यक बापांचो काळजांतल्यान उपकार बावुरता म्हाका दोतोन शिकयल्ल्या सर्व शिक्षकांचो आनी सिस्टरीचो काळजांतल्यान उपकार बावुरता प्रत्येक जावन आज हांव उडास काडटां म्हज्या मोगाच्या डाडाचो तो आमचे मदें नातल्यारी ताचे हजरपण आमचे मदें आसा म्हूण पातयेता आनी ससनाचो विशय दी म्हूण मागता तशेंच आबाक आनी मांयक ससनाचो विशय मागता हांव उपकार बावुरतां मम्माचो आनी बाय्याचो बऱ्या क्रिस्ती मावल्यांनी जियोंक देवाचो मोग करूंक आनी बावरतान जियोंक प्रेरण दिल्ल्या खातीर थँक्यू मम्मा आनी बाय्या म्हज्या पयल्या कुमगाराच्या संभ्रमाक येवन म्हाका सर्व तरान कुमो केल्ल्या आनी बरें मागल्या म्हज्या मोगाच्या सिस्टर आंटीचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावुरतां आनी देव तिका बरे भलायकेन सांबाळूं म्हूण सदांच मागता म्हज्या जिणेच्या हर एका मेटांनी म्हाका सहकार दिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या पोदन मोदनीचो उपकार बावुरतां आनी देवाची आशिर्वादा मागता ह्या संभ्रमाक हाजर जाल्ल्या आनी म्हाका बरें मागल्या म्हज्या मोगाच्या आबानी मांयचो आनी पयसतावन म्हज्या कुमगाराच्या कार्याक हाजर जाल्ल्या आयवी आंटी आनी स्टानी अंकलचो बाप्पू मावशीचो आक्काचो मामा मामियांचो सर्व कजिन्सांचो शेजाऱ्यांचो सैऱ्यांचो वाड्याघरांचो फ्रेंड्सांचो आनी सर्वांक एकच उतरान देव बरें करूं म्हणटा म्हणून एक 4 पेज बरोवन हाडलें नियान आनी भोव सोबीत कर्ण आमच्या मुखार तें प्रस्तूत केलां पूण भैया कितें हांगा रावलें म्हणून म्हाका कळना भैया कितें रावलें हांगा आं पेपर गुणांक तूं रावलें तें ताका कळना गे ओके कितेंय जावं दी भोव सोबीत उतरांनी ताकाच म्हणचें आतांची भुरगीं बॉर्नविटा आनी हॉर्लिक्स आनी बुस्ट आमी कितेंय म्हण सांगल्यार आमी पेजेची त्या देखून बरें उलयलां आमचें बाळ अंजाळ बाळ निया घट्ट उलयलां तुज्या मुखल्या शिकपाक आनी तुज्या मुखल्या फुडाराक सर जैत मागता आनी ताळयो दिवन आयचे दिसाचे शुभाशय पटोवया
आणि आपणाच्या काळजांत आयल्या जेजूसो संतोषू ताणे आम्हा समेस्तांच्या मोदय ताणे आम्हा समकार ताणे आज विवरून सांगला निया बहु सोबीत जाला तुवें गायलेलें तें गायन जेजू तुज्या जिणयेंत अखेर पर्यंत आसोंदी आनी जेन तूं स्वप्न लाय आनी आशे लाय ते सकड तुका देवबा फोव करून दी म्हणून आम्हा समेस्तांची आशा जावन आसा गट ताळयो दिवया आमच्या नियाक. Vamos pa la playa, pa curarte el alma. Cierra la pantalla, abre la medalla. Todo el Caribe, viendo tu cintura. लादरापाक एक दीस कोमेटा वचूंक आशे जाता आनी तो हांगासर आरसी कट्टे आपल्या गुडांतलो एक कोंबो काडटा आनी कोंबो काणयोन आरसी कट्टे येवन बसाक रावता आनी थंय तावन येता आसतना संगम बस येता त्या बसार सोडता. लद्राबाग एक दीस कोंबेटा वचूंक आशे जाता गुडांतलो कोंबो काडटा आनी आरसी कट्टे येवन रावता थंय संगम बस येता आनी त्या बसार चडटा. बसार चडता आसतना कंडक्टर आनी ड्रायव्हर मात्र आसतात आनी लद्राब आनी तसो कोंबो बस मुखार येता शंकरपुरा पेंटेंत बस स्टँडांत बस संगम बस रावता. थंयसर दोन मोगरली आपल्या हातांत दोन कुरवी काण घेवन वयर चडटात. थंयसर शंकरपुरा पेंटेंत संगम बसार दोन मोगारली आपल्या हातांत दोन पुडायो ह्या कुरवी घेवन ती चडटात आनी त्या कुरव्यांत दोन माजरां आसात. तर सवाल बसार आसचे ओट्टू पाय कितले? 20 20 प्रमिळा बांयत पडले म्हणून बिजूबाई बांयत पडली ताणें सांगलें म्हणून 20 ओके 16 ओके बाय सांग हांगा 10 18 ओके ಕನ್ನಡೋಡ್ ಪನೋಡ ತುಳುಟು ಪನೋಡೆ ಲಾದ್ರು ಪರ್ಬುಲೆಗ್ ಒಂಜಿ ದಿನ ಕೊರ್ದಟ್ಟ ಪವರೆ ಮನಸ್ಸಾಪುಂಡು ಆರೆ ಅರ್ಸಿ ತನ್ನ ಗೂಡುಡಿತ್ತಿನ ಪೂಂಜೆನ್ ಪಸೊಂದು ಅರ್ಸಿಕಟ್ಟೆ ಬಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಬರ್ಪೇರು ಅಲ್ಪ ಬನ್ನಗ ಸಂಗಮ್ ಬಸ್ ಬರ್ಪುಂಡು ಐಟ್ ಮಿತ್ತವೇರು ಐಟ್ ಕಂಡಕ್ಟರ್ ಡ್ರೈವರ್ ಮಾತ್ರ ಉಲ್ಲೇರು ಬೊಕ ಬೇತೆ ಏರ್ಲೈಜೇರು ಶಂಕರಪುರ ಬಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಸಂಗಮ್ ಬಸ್ ಉಂತುಂಡು ಅವಳು ರಡ್ಡು ಮರ ಕಲ್ದಿನಗುಲ್ ಮಿತ್ತವೇರು ಅಗಲ್ನ ಕೈಟ್ ರಡ್ ಪುಡಾಯಿ ಉಂಡು ಆ ರಡ್ ಪುಡಾಯಿಡ್ ರಡ್ ಪುಚ್ಚಿದ ಕಿಂಜಿ ಉಂಡು ಅಪಂಡ ಬಸ್ ಇತ್ತಿನ ಕಾರ್ ಏತ್ 20 16 28 16 16 10 10 22 36 28 6 20 ಕಾಲಕ್ಕೆ 20 ತಗತ್ತು ಅಂಟೋನ್ ರಾವ್ಲತ್ 22 ಸಿಬಿಲ್ ಬಾಯ್ 22 24 ಈ ಮಾರ್ಕ್ ತಾಗಿ ಉಂಡು ಮಕ 24 ಮಣೆ ಏಕತ್ತು ಮಂಡೆ ಆತಿ ಸಿಲ್ವಿ ಬಾಯ್ 28 ಅಲಿಸ್ ಬಾಯ್ ಪಾಯ್ತು ನಾಂತ ಕೈ ಅಂಗವಿಕಲ ಆಗೈತಿ ಪೂರ ಕಾಲ ಅನಿತ ಬಾಯ್ತು बसाक पायनान बसार असचे पाय कितले मिळावे 22 16 यान तुळुट्टु पणले निकुल ಒಂಜಿ ಪಣೋಡೆ ಆನ್ಸರ್ ಪ್ರೈಸ್ ಏನೇ ನಿकुल ಪಸಂಬೋಡ್ 16 ಇಜ್ಜಮ್ಮ 18 ಸೌರನ್ ಟೀಚರ್ 12 ನಿಮಗೆ ಯಾರು ಲೆಕ್ಕ ಕಲಿಸಿದ್ದು ಲೆಕ್ಕದ ಟೀಚರ್ ಲೆಕ್ಕಕ್ಕೆ ಮಾತ್ರ ಬಸ್ಸಾಕ ಪಾಯಿನಾಂದ್ ಏ ವಿಚಿತ್ರ ಮಮ್ 13 24 18 ರಿನಲ್ 28 ನಾ ಬಾಯ್ ಮೌಶೆ 24 ಸುಂಡು ಮುಗಾರಿ ಆಯ್ತು
6+1 तुमकां समजोन म्हण चिंता आनी कितें सांगताय कितले आयको ना अंतबाई ना लद्राबू कोंबो काणयोनू बसार सोडलो बस खाली आसलें ड्रायव्हर आनी कंडक्टर मात्र आसात बस मुखार येता आनी शंकरपुरा पेंट्यान रावता थंय 2 मोगरले सडटात तांच्या हातांनी 2 पुडायो आसात कुरवे आसात त्या कुरव्यांनी 2 माजरां पिलां आसात तर बसारासचे पाय घेतले 28 ना 12 ना मावशे सांग 30 आनी मुखारोस 1 नंबर सांग माई कांय पातक जायना 38 आनी मुखारोस आप सांग पळय नातीच्या कुमगारांत एक प्राइज मेळटा की पळय 45 45 44 ಇಲ್ಡ ಟೀಚರ್ 32 ದಾಂತ ತುಜೆ ಓ ಅತ್ತ ಅಂಗವಿಕಲ म्हणले ಅನಿತಾಬಾಯಿ आता 4 ಅಂಬಡೆ 4 ಹಾ 20 सिबिल बाई सिस्टर बाईंत पडली म्हणून तू पण नका बाईंत काले आमची पळयचे पहिले बसाक पायनात ओके 28 12 8 ಹಾ 26 ಮುಖರೋಸ ಮೆಲ್ಟ ಉತ್ತರ 28 28 ओके आजचे उत्तर ना बा आजचे उत्तर आणखी चालू असा तुम्ही लेख घाला तुमका मेळटले त्यामध्ये अनेक खेळ करूंक अपेक्षिता ल्हान भुरगीं हांगासर आसात न्ही गे उलोवंक घेवची भुरग्यांक आं विशाल 28 ना रे बाळा निया येताय गे येनाय ओके तुमचे नाव आणि फेवरेट आईस्क्रीम तुम्ही सांगायचे जायत गे तुमचे नाव आणि फेवरेट आईस्क्रीम ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರು फेवरेट आईस्क्रीम ते कंचे सांगता तू सांगा नका तुझ्या मात सांग रियान आईस्क्रीम तो शैले भास्कर बरी पिंट आहे ते शंकर म्हजें नांव तिया आनी म्हजें फेवरेट आईस्क्रीम डॉली आईस्क्रीम डॉली आईस्क्रीम ओके गुड म्हजें नांव कॅरेन म्हजें फेवरेट आईस्क्रीम स्ट्रॉबेरी कॅरेन स्ट्रॉबेरी म्हजें नांव पर्ल निमाल असरादो म्हजें फेवरेट आईस्क्रीम चॉकोबर म्हजें नांव कियारा डिसोजा म्हजें फेवरेट आईस्क्रीम स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी ओके बरें सांगलां आनी तुमी करी जाय जाल्यार इतल्यांत तुका कोंकणी येता रे ये बाबा येता कोंकणी येता हे डू यू नो कोंकणी येता गे आं ओके आत सोडा पळय एकामेका हात धर रावन पयस रावा सोशल डिस्टन्स जायचे आतां ओके तुमी करीचे जाल्यार इतलेंच आज न्ही खंयच्या कलरार सोंपता फाटीं पळया पळय खंयच्या कलरार सोंपता विच कलर शी इज लुकिंग व्हेरी ब्युटिफूल गॉर्जियस इन विच कलर वाईट ने तू म्हाका 1 मिनिट दिता आय विल गिव 1 मिनिट 1 मिनिट दिता त्या 1 मिनिटांत तुमी दोवे वस्तू सांगाजे समजले बिळी वस्तूಗಳು ಹೇಳುವಂತದ್ದು 1 मिनिट दिता दोवे वस्तू खंयचे पुरा आसात घरा किचनांत आसात या हांगा दिसतात या तुमच्या बॉडींत आसात आईबॉल आसात दांत आसात नक्षे आसात थोडे हांवें सांगलें ओके उरलें पुरो तुमकां कळटा खंयचें म्हणून दोवे वस्तू हायेस्ट कोण सांगता 1 मिनिटान तुमकां इनाम आसतलें त्यामध्ये पाय कितले तुमकांय चिंतूंक अवकाश दिला येस कॅरन दांत white dress cup towel पेपर टाइम अप 5 सांगल्यात कॅरिनान ओके तियाराने दांत ड्रेस हॉल पेपर
टिश्यू टाइम अप हां सो सांगल्या टिश्यू कन्सिडर करया ओके तांती दांत नक्शे दूध दही टिश्यू एयरबैंड चप्पल उस्तर टाइम अप णव सांगल्यात तुझें नाव आसा पर्ल मोतयां दांत नक्ष सैंडल्स अंगले दोळे ओके टाइम अप शेयो पोळे इडले सांग म्हळ्यार सांगानात काही ना गी घरा काही पिझ्झा बर्गर ಎಂತ ಕೌಂಚೆ ಇಷ್ಟ ಓಕೆ ಸ್ತ್ರೀಯ ಭಿತರ ತೂ ಸೋದೇವ್ टिश्यू टिश्यू ड्रेस टिश्यू ड्रेस के इडली शेव चप्पल तुंतू हंगे बाई आणि सांग ये कोल इंटरेस्ट बा तो सांगता आल्लो ताका पुरा कन्फ्यूज करून सोडलें तुमी ओके बरेंकर सांगला आमच्या भुरग्यांनी शेयो इडले पोळे आनी खंय हांव मेळ्ळ्यार हो गेम करीन जाल्यार उडास दवरा पोऊ तांती टिश्यू वायट टायल्स कितले आसात न्ही तुमच्या आंगारूच थोडे वस्तू आसात तेय तुमी सांगूंक जातात आनी बरेंकर हाचें उत्तरा बरेंकर सांगला एका मिनिटा भितर आनी तें आसा कोण कोण इनाम येता मोतयां पर्ल कंग्रॅच्युलेशन्स अभिनंदन तुका ओके ओके बसा पाय कितले सिबिल बाई 28 ना सेल्वी बाई 44 ओके आनी कोणी बिजू बाई दोनंतू 20 जावन ओस वांटो गेला आतां 200 गेले आमी मसलेच्या वांट्याक 42 आ 44 34 ಸಿಸ್ಟರ್ ಕೈ 16 ಇಜ್ಜಿ ಎದುರು 40 46 ओके ते मॅडम सांगले कितले म्हणून कितले की सांगले तुम्ही 24 ना आनी की मुखार वसा मेळटा ओके रायन तरी समजना समजले मो इतले सांगायचे समजतल्याक समजयनातल्यारी समजता समजयतल्यांक समजनातल्यारी समजता समजल्यांक समजनातल्यारी समजना समजले मू समजनातल्यांक समजल्यारी समजना समजल्यांक समजनातल्यारी समजता समजले मू समजतल्यांक समजनातल्यारी समजता समजतल्यांक समजनातल्यारी समजता समजले मू समजतल्यांक समजनातल्यारी समजता समजतल्यांक समजनातल्यारी समजता समजतले मू ಈಗ हांवें सांगिल्लें समजोना समजतल्याक समजनातल्यारी समजता समजनातल्याक समजल्यारी समजना समजले मू समजतल्याक समजनातल्यारी समजता समजनातल्याक समजल्यारी समजना समजले मू समजतल्याक समजनातल्यारी समजता समजतल्याक समजनातल्यारी समजना समजले मू समजतल्याक समजनातल्यारी समजता समजनातल्याक समजल्यारी समजना समजले मू बरेंकर सांगला आता काय ना 2 ताळी दिया टॅक्स पडव ना येतोळ ताळयांक समजयल्यारी समजता समजनातल्या समजनात ते पांगळा पेंटेन मात्र आलोवचे हांगा कांय जायना एणे कोणी आत गे आनी कोणी प्रमिळाबाई ओके समजतल्याक समजनातल्यारी समजता समजनातल्याक समजल्यारी समजना समजले मू समजतल्याक समजनातल्यारी समजता समजनातल्याक समजल्यारी समजना समजले मू समजल्याक समजनातल्यारी समजता समजनातल्याक समजल्यारी समजना समजले मू ती सांगते आली तुम्ही एक असो नसोन तिका सांगून की सोडणार आनी कोणी आत गे थंय आसात सेल्वेबाई नंबर 1 इल्ड टीचर नंबर 2 प्रमिळाबाई नंबर 3 राव बाये वोट घालतात इसर तांचेडे पाय हात पुरो उखलतात ते नंबर 1 2 आणि 3 हांव नंबर सांगता तुम्ही दोन्ही हात या पाय दोन्ही वयर करियेत ओके रड्ड कार ಮಿತ್ತಬಾರ್ದು ರಡ್ಡ ಕೈ ಮಿತ್ತಬಾರ್ದು ಅರೆ ಗೊಂಜಿ ಓಟ್ ಕೊರ್ಲೆ ಆಗಲೇ ಮೂವರೆಗೆ ಎರೆಗೆ ಬೋರ್ಡ್ ಆಗಲೇ ಎಡ್ಡೆ ಪಂತಿನಗಲೇ ನಂಬರ್ 1
ಓಟಿ ಸರ್ ಸಿಲ್ವಿ ಬಾಯಿ ಅಂತ ಈ ಗಲ ಮಾಮನ್ ಪಟ್ಲಾನ್ ಪಳೆ ನಂಬರ್ 1 ನಂಬರ್ 2 ನಂಬರ್ 2 ನಂಬರ್ 3 ಓಟಿ ಸರ್ ಪಮಿಳ ನಲ ದಿನ ಮಕದಿಯ ಮಣು ನಕಾಗೆ ನಂಬರ್ 3 ನಂಬರ್ 2 ನಂಬರ್ 1 ಎಂಚಿನ ಮಾರೆ ಮಾಯಿನ್ಸು ಮಾತಿ एक ಓಟ್ ಓಕೆ आणि या गेमची विनर असा श्रीमती हिल्डा टीचर कंग्रॅच्युलेशन्स अभिनंदन तुका पाय कितले आ 44 आ 247 साईबा बोगस 28 सांगते वसा ಒಟ್ಟುಕು ಪಾಯಿ ಕಿತ್ಲೆ आणि पहिले जाप दिल्या 44 सिल्वी बयन मुकारे आणि तुझे इनाम काढगे सोनिया Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations. आणि तू अति पैस तवन कोणी आयला ಅಂತ तर तंका इनाम ಇಂದಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಇವತ್ತೇ ಹೊರಡಿ ಅತಿ ದೂರದಿಂದ ಬಂದವರು ಮಳೆ ರಾತ್ರಿचे 12 वर उपरांत आईची डेट जायचे अकई कितले आवी बाई केदळ आईली कहीं तवन आईली काल 8 वरार पावले आईगे म्हाका आजच बैसरोन रात्रीच्या 12 वरां उपरांत बैसरोन आजच पावली जायचे म्हाका ओके बेजार नाका अनेक दिया तुका ओके हां अति पैस जावन कोणी नानगी निकिता दिसतात तुका कोणी म्हणे आयली मामी बप्पू बावशी तेत पैसे लेगे ओके आईवी बाई ये कंग्रॅच्युलेशन्स अभिनंदन तुका ओके I want the world to know I'm happy as can be. Congratulations and celebrations. गडीभर उभे राहूया आम्ही आमच्या नियाक जराल बेसाव देऊ कसा देव बापाचे देव पुताचे देव स्पिरिट संताचे ओंकार साहेबिणीचे अब्रामाचे इजाकाचे आणि जाकोबाचे आमचे निया ओढले जाऊ दयाकर बस का गयात सुमेस्तांक बरो 2 पार मागता आज म्हज्या बहिणीच्या कुमगराच्या संतोसांत वांटेली जावन आईच्या ह्या कार्याचे निर्वहण केल्ल्या आसुंत टिचरीचो काळजात हांव उपकार बावडटा मागना विधी सोलोवन वेल्ल्या वाड्याच्या गुरकाराक प्रतिनिधींक आनी सांगात दिल्ल्या सर वाड्याघरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या कार्याक रुचीक जेवण तयार केल्ल्या फ्रेंड्स केटर्स आनी हॉल वदकसून दिल्ल्या मानेस नवीन अमीन हांकां हांव काळजांत हांव उपकार बावडटा तशेंच स्टेज डेकोरेट केल्ल्या फ्रेंड्स डेकोरेटर्स सुमधूर डीजे वाजयल्ल्या डीजे रायन तुमकांय देव बरें करूं ह्या कार्याचो फोटो आनी व्हिडिओग्राफी केल्ल्या ऑरेंज स्टोरीज च्या मालकाक लॅन्सन कार्डोजा आनी ताच्या सांगात्यांक तुमकांय देव बरें करूं आमच्या उल्याक पाळो दिवन हांगासर हाजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू बरुल्ल्या काळजांनी सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हूण सांगलां ಮಾತೆರ್ ನಲ್ಲ ಪುದರ್ ಪಣ್ತೀರಿ ಎರೇಗ್ಲ ಬಡ್ತುಜೇರಿ ಎರೇಗ್ಲ ಪೇಮೆಂಟ್ ಇಜ್ಜಿ ಅಂಚಾದ್ ಪೋನಾಗ रायन कालीबोड देव बरें करूं तुज्या सोबीत उतरां खातीर आनी मुकलो वेळ आसा जेवणाचो जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्या एक घडीभर उबे रावया जेवणाचेर आशिर्वाद मागया मोगळा बापा आमी प्रत्येक रितीन आज तुका अर्घ दिता आमच्या गागा गेल्या कुटुंबा पासत मनेसन अनिता निकिता तशेंच निया पासत आयचो हो संभ्रम बऱ्या रितीन जावच्याक तुवें तुजी सुबाम आशिर्वादां आमा समेस्तांक तुवें दिल्याय आतां मुकलो वंटो जावन आसा जेवणाचो हें जेवण सेवल्ले वरवीं आमा समेस्तां मदें माया मोग एकवट सोडून दी म्हणून आमची आशा आनी मागणें जावन आसा निया वाडोवन येता आसतना गुणाशी गुणांनी आनी देण्यांनी वाडोवन येवन दिता म्हणून आमचें मागणें जावन आसा हें जेवण तयार केल्ल्या फ्रेंड्स केटरर्स ह्या सिब्बंदी वर्गाचेर तुजो सुबाम आशिर्वादां घाल म्हणून आमी मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन सम्याक दिन वसुया कित्याक तो बरो एक घडीकर बुसका घेवया कुटुंब आयतें आसा हातांत घेवन उदकाचो चेंबू तुमकां समेस्तांक जेवण दिवच्या जेवणाक उदक दिवचे खातीर दयेकर बसका घेयात तुमकां समेस्तांक जेवणाक उदक हांवें सुमार सांगून दिलें तें सांग हें सांगो म्हणून न्हू खंयचें सांगो ना समेस्तांक जेवणा उदक वाड्यागारांक वाड्याच्या गुरकाराक वाड्यागारांक सैऱ्यांक इश्ट मंत्रांक सिदार्चांक आनी प्रत्येक रितीन पंगळाच्या सैऱ्यांक आनी पयसतावन आयिल्ल्या सकट स्त्रियांक सैऱ्यांक जेवणाक उदक आयलें म्हणटात गा जेवणाक उदक आयलें म्हणटात गा
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Kitlo santos kalsan muja, ay te zatas povit sakramentan. Selcivat hatan dovya, nisnaci suban asmoja kungaran. Kitlo santos kalsan muja, ay te zatas povit sakramentan. Selcivat hatan dovya, nisnaci suban asmoja kungaran. Ahahaulas asuntos inyan Jesus, nintiti tayaray muso man bonso. Kutman sayran neranso, eu karina maso, sirking koros kasla anj burdanso. Ahahaulas asuntos inyan Jesus, nintiti tayaray muso man bonso. Kutman sayran neranso, eu karina maso, sirking koros kasla anj burdanso. Ikut satu sasmuzu Jesus sengi, santi sata zenmai moji. Asha sobong kichini bora shegunani, muja malgadyancha besavani. Ikut satu sasmuzu Jesus sengi, santi sata zenmai moji. Asha sobong kichini bora shegunani, muja malgadyancha besavani. Ahahaulas asuntos inyan Jesus, nintiti tayaray muso man bonso.
Visronchina handis for sambramaso mas bonsona treta zanto upkar baudum so much mummy ani daddy so tane so belya kya so bana so Visronchina handis for sambramaso mas bonsona so bana so aha haulas asuntos inyan jesus so menti ti tayara rai muso man won so good times. I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You got me begging, begging. I'm on my knees. I wanna be needing your love. I just wanna be deep in your love, and it's killing me when you're away. Oh, baby, 'cause I really don't care where you are. I just wanna be there where you are, and I gotta get one little taste. Sugar, yes please. Won't you come and put it down on me? I'm right here, 'cause I need little love and little sympathy. Yeah, you show me good loving, make it alright. Need a little sweetness in my life. You sugar, yes please. Won't you come and put it down on me? Hey, my broken pieces, you pick them up. Don't leave me hanging, hanging. Come give me some. When I'm without you, I'm so insecure. You are the one thing I'm living for. I wanna be needing your love. I just wanna be deep in your love, and it's killing me when you're away. Oh, baby, 'cause I really don't care where you are. I just wanna be there where you are, and I gotta give one little taste. Sugar, yes please. Won't you come and put it down on me? I'm right here, 'cause I need little love and little sympathy. Yeah, you show me good loving, make it alright. Need a little sweetness in my life. You sugar, yes please. Won't you come and put it down on me? गल्लाए होगी मशहूर, करना कभी तू मुझे नजरों से दूर. किथे चलिए तू, किथे चलिए तू, किथे चलिए. जानदा है दिल ये तो जान दिया तू. तेरे बिना मैं न रहूं, मेरे बिना तू. किथे चलिए तू, किथे चलिए तू, किथे चलिए. काटू कैसे राता हो सावरे, जिया नहीं जाता सुन बाबरे. के रातां लंबे आ रे, कटे तेरे संगे आ रे. के रातां लंबे आ रे, कटे तेरे संगे आ रे. चम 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 अंबरां दे तारे कहंदे ने सजना, तू ही चन मेरे इस दिल दा मन लवे सजना. तेरे बिना मेरा होवे ना गुजारा, छड़ के ना जावी मैनू तू ही है सहारा. काटू कैसे राता हो सावरे, जिया नहीं जाता सुन बाबरे. के रातां लंबे आ रे, कटे तेरे संगे आ रे. के रातां लंबे आ रे, कटे तेरे संगे आ रे. We hide pain in the weirdest places, broken
souls with smiling faces, fighting for surrender, for now and the after, yeah. Just look around and you see that people are scared to say how they really feel. Oh, we all need a little